सुरुवातीक सगळी उबी रावया. गायन घेवया A6 पेज 3. देव आमचो बाप तूं मौसो भाव, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोंगी आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकताव तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोंगी एक, ताच्या नांवान प्रार्थिताव तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोंगी एक. देव आमचो बाप तूं मौसो भाव, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोंगी आमी सगळीं एक. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयलां मारिया आनी हेर्कुलस मार्कीस हांच्या ओतम्या पासत. तांच्या दोगांय खातीर ओतम्या खातीर आमी मागुया. तांकां सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण. तशेंच तांचे फामिलीकूय बुजवण आनी घोटाय आमी मागुया. तशेंच कोरोना व्हायरसाक लागून जीं कोण मरून गेल्यांत तांचेय पासत मागुया. तांच्या ओतम्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. आयज आपलो वाडदीस समारंभात कॅरल पचेको आमचे कॅटिकिस्ट आनी PPC मेंबर आनी मोनिका सेंगर आमचे PPC मेंबर ह्या आमच्या दोगांय भयणी खातीर आमी मागतांव. तांकां बरी भलायकी तशेंच तांच्या घोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागतांव. आमची सगळीं खासगी इंतेसांवां देवा मुखार दवरुया आनी हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजंतावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, पातकांच्या खोणांत पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजीं भुरगीं केलीं आनी आमची काळजां स्वर्गींच्या संतोशान भरलीं. तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मृताच्या इतिहासा वेले वाचप. विदेशांनी देवाचे उतर मानून घेतले म्हूण
जुदेयांत आसलेल्या धर्मदुतांनी आनी भावा भयणींनी आयकले आनी पेद्रू जेरुजाल्याक आयलो तेन्ना सुनोद केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हणलें, सुनोद करिनाशिल्ल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी ताचे बरोबर कित्याक म्हूण जेवलोय? तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक विस्कटावून सांगलें, हांव जोप्पा नगरांत आसलो आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनांत एक व्हडली ओळ कशी चारूय कोनशांक धरून स्वर्गार थावन संवसारा येवशिल्ल्यान सोडलोलें की तें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती, जनावरां आनी जिवाणी आनी अंतरावेलीं सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो तो एक ताळो हांवें आयकलो, पेद्रू, उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कदींच ना. अपवित्र आनी मेली हांवें केन्ना खावंक ना. आनीक एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलें तें तूं अपवित्र म्हणूं नाका. हें अशें 3 फावटी घडलें आनी उपरांत सगळे परतून स्वर्गार चडले. तेन्नाच हांव रावतालो त्या घराचेर उंबऱ्याशी तेग मनीस थांबले. शेजारया थावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोलें आनी ताचे बरोबर वचूंक पाटी फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे 6 भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घरा गेले म्हूण ताणें आमकां सांगलें. जोप्पाक पेद्रू म्हणलेल्या शिमावाक आपोवन धाड. तो उठलोलो त्या उतरा वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांव उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी म्हाका सोमयाचे ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवावान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याच्यान स्नान मेळटलें. सोमया जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिला त्याच देण्यान देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडखोळ घालूंक हांव कोण? हें आयकून ते सगळे ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून तांणी म्हणलें, म्हणटोच जिविताक पावतल्या तसल्या जिवीत बदलप विदेशाकूय पर्यान देवान दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जोय. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते झोरींतल्या, तुका देवा म्हज्या मोगाच्या वत्मो म्हजो अंतरेकता. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. तुजो उजवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या ओर्चीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव येता. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चोडून वेता. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय, जोय. सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय, जोय. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात.
Sorves Barak, Zoy, Zoy, Sorves Barak, Sorves Barak, Zoy, Zoy. Sorves Barak, Zoy, Zoy, Sorves Barak, Sorves Barak, Zoy, Zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, हांव बरो गवळी आपल्या मेंढरा पासत आपलो जीव दिता. पूण मुशारेकार जाल्यार आपूण गवली न्हय आनी आपली खाशाची मेंढरां न्हय देखून लांडगो येता तो देखता आनी मेंढरांक सांडून पार काडटा आनी लांडगो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढऱ्यांचें कांय पडूंक ना देखून तो पळून वेता. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढरा पासत म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात. तीं ह्या गोठ्यांतलीं न्हय. तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तीं म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच हिंड जातलो आनी एकूच गवळी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परतून घेतां देखून बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना, पूण म्हजेच खोशेन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आयज जें पयलें वाचप आयकलां, जी पॅसेज आमी आयकल्या, ही पॅसेज ताचे पयलीं जें आसा एक्ट्स चॅप्टर 10 हो आविस्वोर आमकां गरजेचो. नाजाल्यार हो आविस्वोर 11वो जो आयज आमी वाचला तो आमकां बरे भशेन समजचो ना. 10व्या आविस्वोरांत आमी कॉर्नेलाक भेट्टा. कॉर्नेलियूस आनी ताची फामील. आनी हो कॉर्नेल जावन आसलो एक देवभक्ती मनीस. तो विदेशी, ही वॉज अ जेंटायल, पूण देवभक्ती. मागणें कोत्तालो, दान दितालो, उपास कोत्तालो आनी असले हे प्रामाणीकपणाचे देवभक्तीचें जिवीत जियेताना ताका देवान सोडूंक ना. तो विदेशी आसलो खरो, पूण खऱ्या देवाक नकळो आसतना बोजतालो. आनी असल्या वेळार देवान पेद्रूक ताचेशी धाडलो. आनी पेद्रूक एका दर्शना वरवीं देव सोजमावंक सोदता की तुजें मिशन न्हयच फकत ह्या लोकांक वो जुदेवांक, पूण विदेशांक पासून. तुजें जें मिसांव आसा जेजूचें, जें तूं परगट्टाय, तें न्हयच फकत नॉट ओन्ली फॉर द ज्यूज बट इज एक्सटेंडेड फार एंड वायड इवन टू द जेंटायल्स. आतां हो जेंटायल वो विदेशी लोक जुदेवांक पडो नासले तांकडेन. सारके तांकां किकोंत कोत्ताले जुदेव. आनी असल्या वेळार हो पेद्रू तांच्या घरांत वेता, तांकां देवाचें उतर परगट्टा, तांचे बरोबर खाता जेता. आनी देव तांकां त्या घोराब्याचेर पवित्र आत्मो पाठयता. द जेंटायल पेंटेकॉस्ट. आनी असलो हो जेंटायल पेंटेकॉस्ट जालो म्हणटूच पेद्रू परत जेरुजाल्याक येता. आनी आयज जें वाचप आमी आयकलां तें पेद्रू परत जेरुजाल्याक येतगूच ताची खबर. आतां जेन्ना तो जेरुजाल्याक येता
तेन्ना हो लोक ताचे भाव अपोस्ल ताचेर बेजार जाले. कित्याक म्हूण तूं त्या विदेशांगेर गेलोय, कित्याक तूं तांचे बरोबर जेलोय, तांचे बरोबर रावलोय. आनी असलें हें तांच्या मनान पडोन आसलें. तांकां दिसलें की हो आमचो वडील पेद्रू वडील जावन ह्या विदेशां बरोबर खाल्लें पियेलें जेलो, आनी तें तांकां एक स्कॅन्डल कसो जालो. आनी तेन्ना पेद्रू तांकां एक्सप्लेन कोत्ता कोण भाशेन देवाचीच खुशी जाली ह्या विदेशां मदें पवित्र आत्मो पाठोवंक. द जेंटायल पेंटेकॉस्ट. सो पयलो जावन आसलो द सिनायटीक पेंटेकॉस्ट इन दी ओल्ड टेस्टमेंट, जेन्ना देव 10 मानामेंट दिता मोइजेसाक. दॅट वॉज द फर्स्ट पेंटेकॉस्ट, द डिसेंट ऑफ द होली स्पिरीट. हो मागीर एक्ट्स चॅप्टर 2 जावन आसा द प्रॉपर पेंटेकॉस्ट ऑन दी अपोसल्स. अपोसलांचेर पवित्र आत्मो देंवता. आनी आमी पळयता एक्ट्स चॅप्टर 10 कॉर्नेलियस एपिसोड जूय जावन आसा जेंटायल पेंटेकॉस्ट. सो these are the chain of events that Peter is explaining. आनी तेन्ना ते ताचे भाव दादोशी जाले. आतां गरजेचें आमकां पळोवंक की पेद्रूक एक दर्शन आयलें, आनी हे दर्शनान एक प्लेट कशी देंवली स्वर्गांतल्यान. तातूंत जायते भाशेचीं जानवरां, दुकोर आनी सगलें. जायतीं जाणां आमी दुकोर खायनात वो आनीक कितें खायनात, जायते भाशेची मांस आमी खायनात. तर असलेंच पेद्रूकूय जालें. तो खायना म्हणटोच आनी आमी जाणा जावंक जाय त्या वेळार पेद्रू भुकेलोलो सारको, मागणें कोत्तालो वयर घराचेर. आनी तेन्ना भूक लागलोली, आनी तेन्ना भुकेच्या वेळार देव ही प्लेट कशी देंवयता दर्शनान ताका. आनी तेन्ना पेद्रू सारकोच म्हणटा हांव हें खावचो ना, हातून इम्प्युअर अनक्लीन फूड आसा. आनी तेन्ना देव ताका सांगता जें हांवें केलां तें अनक्लीन तुवें कशें म्हणूंक जाता. दुसऱ्या उतरांनी देव पेद्रूक सांगूंक सोदता की तुजें मिशन न्हयच फकत जुदेवांक पूण विदेशांक बसून. 3 पावटी ही प्लेट सकयल देंवता, पोतून वयर चडटा, देंवता चडटा. टू शो दॅट दीस इज एन अर्जंट टास्क, नॉट जस्ट मागीर सुसेगाद करपाचें, पूण आतांच वच. आनी कॉर्नेलाच्या घरा ताका तो पाठयता. तर हे भाशेन आमी पळयता आमचें मिसांव न्हयच फकत थोड्यांच खातीर. जेन्ना आमी देवाच्या उतराची परगोटणी कोत्ता, ती परगोटणी न्हयच फकत थोड्यांकूच. आमी जायते पावटी खुशाल जाता परगोटूंक विदीन आ कम्फर्ट झोन. आमकां जाय जीं कोण आमचें आयकतलीं, जीं कोण केन्नाच आमकां रेफ्यूट करचीं ना, असल्या मनशांक आमी देवाचें उतर परगोडटा. जावं आमच्या जिविता वरवीं बसून जीं कोण आमकां मानतलीं तसल्या मदें आमी तशें कोत्ता. हॉटेलान बा गेलीं थंयसर आमकां सायन ऑफ द क्रॉस करून मागणें करूंक लॉस दिसता. कित्याक आमच्या ह्या खुणे वरवीं लोक आमकां पळयतलो आनी तीं आमकां घोडये किकोंत कोत्तलीं, वो दे मायट लाफ एट अस, असलें आमचें चिंतप जाता. तर खेरीत भाशेन वी मस्ट नॉट बी अफ्रेड एनीवेर टू प्रोक्लेम. आनी हेंच आमकां आयज जेजू शिकवण दिता. जेजू आमकां शुभ वर्तमानान बसून आपूण बरो गवळी म्हणटा आनी म्हज्यो ह्या हिणांतल्यो भायल्यो शेळ्यो आसात. ही इज रिफरींग टू द जेंटायल्स. सो लेट आवर मिशन नॉट बी डिटर्मिन्ड बाय हू वी आर प्रोक्लेमिंग टू, बट बाय वॉट वी आर प्रोक्लेमिंग टू देम. आमचें मिसांव जावंक जाय जेजूची परगोटणी कोणाकूय, जावं ती आमची जीं कोण आमकां मानतात वो जीं कोण आमकां एक्सेप्ट कोतात, वो जावं जीं आमकां किकोंत कोतात. नॉट विदीन आ कम्फर्ट झोन बट एवरी वे पॉसिबल. आनी अशें करूंक आमकां देवाची कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागुया.
दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C17 पेज 35. Goa konyo bari kolkyo undia sata chiva poson. Moja bawa boy ni vangda Jesu bito chivit moje misar bito zata muncha. Chiva unda poson kore munchang sodun Jivit sodun koshin bappa Jesus ove wam tau tuka jivit moje munchang sodun jivit sodun koshin bappa Jesus ove wam tau tuka jivit moje. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वोमता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गींचो तो उचारा व्हरतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोटपोर गोठुया. Sumia Jesu ami ondo kadam ani ekasin lepiedam itle pauti tu boy bawadia son ami tuje moron porgodam. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. मारिया आनी हेरकुलस मार्कीस हे आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समोरमतात कॅरल पचेको, मोनिका सेंगर तशेंच शीना ही आमची भयणूय आपलो वाडदीस समोरमता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीन जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सोंसण्याची. ग्रेस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D17 पेज 56. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेताक येवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेताक येवच्याक तुका. यो म्हज्या जेजू, सगळेंच म्हजें Yo moja Jezu, soglec moje, koli saiba, ditau tuka. Jezu moja deva, aunetau kyauchak tuka. Jezu moja deva, aunetau kyauchak tuka. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांचे सोमरवणेन तुज्या सासनीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जिवनपणांत ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F8 पेज 89. Bapa's moime, por God korat. Bapa's moime, por God korat. Jesus o mi, Jesus o mi. Devace so im korec stace, dori deva
zuboडात दाखयली ना. बाप्पाच मोहिमेत परगट करात, बाप्पाच मोहिमेत